प्रिचेशनो शिकी आज 5वो दीस नोवेनाचो आमी सुरू करता. आनी कितें भाशेन जायते फावटी आमी म्हणटा आमी भुरगेपणार जायतो वावर केलो. आतां जाणटेपण आयला, आतां रिटायरमेंट. प्रिचेशनोच्या देवान तुका रुचला, तुवें समाजान तूं हांसो पासून, तूं जाणटो म्हातारो कोंगरो जावं पासून तूं जेजूचो गोवाय जावची गरज. देखून आयचो विशय आमी घेता, जाणट्यानो तुमी म्हजे गोवाय. कोणें चिंतूंक जायना हांवें भुरगेपणांत जायतें केलें, आतां सुसेगाद बसतलो ना. निमाणी घडी, निमाणो सुस्कार तुज्या जिवितांतलो भायर सरोपर्यंत तूं जेजूचो गोवाय. आजाचेर आमी नियाळ करूंक कितें भाशेन आमचे मदें फादर नोबर्ट ड सिल्वा गांवांत कुंकोळेचो पूण रायतूरचे सेमिनारीन शिकयता. आमच्या फुडल्या पाद्री जातल्यांक सायन्स शिकयता तो. कितें भाशेन आयज आनी फाल्यां हे 2 दीस आमचे मदें येवन कितें भाशेन दुयें देवाची कृपा आमचे ताईं आनी भोव करून आमचें जिवीत आमच्या जाणट्यां ताईं कशें जावचें तो कितें भाशेन पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आमच्या कानार सादयतलो. आज ह्या नोवेनांत कितें भाशेन आमी मागणें करता. दिनवासेच्या मनान मॅल्कम रॉक आनी लिबेराता आनी रॉक हांचो वेडींग एनिवर्सरी. आमी पुर्वरीन 2 रावतलीं, तांचे खातीर आमी मागया. आनी आज नोवेनाच्या देवळाक कितें भाशेन आमी कारे 1, आरारी 2 आनी यूथ ह्या समुदायो, युथाचो जमो एक समुदाय, तांणी ह्या दिसांनी आमी पळयता जायतो वावर ते करता तरणाटी. उदीक उर्बा तांकां येवंक आनी तेच भाशेन कारे 1 आनी आरारी 2 आनी आपली जबाबदारी पवित्र सभेंतल्यान समुदायान जिवंक, जाणट्यांचो फावो तो मोग करूंक ही कृपा तांकांय मागया. आनी सदांच आमी जाणो ह्या दिसांनी नोवेनां बरे भाशेन चलोवंक मायना समुदाय जायतो वावुरता. तांचेरूय दिसा दीस पडी देवान आपले कृपेन आपल्या आशिर्वादान तांकां सांबाळूंक तांचे खातीर मागया. सुरवाते गीत घेवया 837 पेज 20. Sorgicha papa, ondon tuka, sashangi podu, noman korta, tu samo golgu, argamita, tu sosok daiku, toya rasa, tu samo golgu, argamita, tu sosok daiku. Toya rasa devacha puta ondon tuka Mariecia burgia amcha baba tuzo mogolgu utolida kalzantan tuzo patlaw kota tuzo mogolgu utolida kalzantan tuzo patlaw kurta. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमीन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. अपूर्बायच्या जाणट्यांनू आनी मोगाळ इश्टानू, बावतिजमाच्या संस्कारा उदेशी देवान आमकां आपली भुरगीं कशीं विचून काडल्यात आनी आपल्याक गोवा दिवंक आमकां संस्कारल्यांत. जिविताचे दर एके परिस्थितींत आनी पिरायेच्या बेसार जेजू गोवाय दिवंक आमकां जबाबदारी आसा. जाणटे पिरायेर पावली म्हूण आमचे लागीं जेजू गोवाय दिवंक जायना अशें कोणेंच म्हणूंक जायना. पूण आमच्या जाणटे पिरायेर ओदीक नेटान आमच्या ल्हान ल्हान कोन्यांतल्यान जेजूची गोवाय जावंक आमकां उलो आसा. ह्या पासत आयच्या नोवेनाचो विशय, जाणट्यांनू तुमी म्हजे गोवाय.
भाग्यवान सेबास्त्यांव आपल्या जिवितांत हार मानूंक ना. ताका घायल केलो पूण दोरी आसतना जेजूक परगटूंक फाटीं रावंक ना. तो जेजूचो खरो गोवाय जालो. तर घडटा ते परी समाजांत, समुदायांत आनी कुटुंबांत आमच्या ल्हान ल्हान कोन्नांतल्यान जेजूची उर्बेवंत गोवाय जावंक आमकां आनी समेज जाणट्यांक ह्या मिसा बलिदानांत पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. मोगाळ बाबा भयणानो आनी आपुरबायेच्या जाणट्यानो, दर एकल्याक जेजूचो वावर हो देवाचें रास परगटूंक आमकां बावतिजमा वरवीं हें कार्य मेळ्ळां. आनी देवाक जाय दिसा दिसपट्टी आमी भुरगीं जावं, तरणाटीं जावं, वाडलेलीं जावं वा आमी जाणटीं जावं, आमच्या जिवितांत देवाचें राज परगटूंक. आनी देवाचें राज परगटतलें जाल्यार व्हडलें व्हडलें करूंक देव आमकां आपयना, पूण आमच्या साद्या सुद्या जिविता वरवीं, आमच्या ल्हानवीक उतरां वरवीं, आमच्या ल्हानवीक जिवितांतल्यान देव आपल्याचें राज परगटूंक आपयता. दिसा दिसपट्टी गोवाय दिवंक आमकां आपयता. पूण घडी आमचे असोगतायेक लागून आमी चुकल्या. आमची उतरां बरीं जावंक ना, आमची वागणूक दुसऱ्या सोवें बरी जावंक ना, दुसऱ्या सोवें आमची चिंतनां बरीं जावंक ना. आनी हे भाशेन देवाचो वावर देवाक गोवाय दिवंक घडी आमी जायते पावटी चुकल्या. हे वेळार ह्या सगळ्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी तेच बापा लागीं खालतीकायेन आमच्या पातकांची आमी बोगसणे मागुया. सगळीं आमी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पुर्विदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बाय घेवन सोलान सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदार देव आमची काकलूत करूं, आमचीं पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. वाचलेलीं ते सवा आमच्या मनान धरून तांचे पासत आमी मागुया. आमकांय आमच्या जिवितांत जायती मागणी आसात. आमच्या गोराब्यांत जाणटी आसात, घोडे आत्नुरार आसात, खाटीर पडलेलीं आसात, पिडेंत आसात, कोश्टवतात. हे वेळार हे आमच्या सगळ्या मोगाच्या जाणट्यांचो आमी उगडास करुया. घोडे आमचीं जाणटीं मरून गेल्यांत, तांकां आमी सर्गीचें सूख मागुया. जायत्या जाणांन घोडे आमकां म्हणलां आपल्या पासत मागात, तांचो आमी उगडास करुया, तांचे पासत आमी मागुया. तशेंच हे पिढे आड आमचें झूज चालू आसा. भावार्थान हे पिढेक फुडो करुया, भावार्थान हे पिढे आड आमी झुजुया. आनी खेरीतपणी जेन्ना हें वासीन भायर सरलां, हें वासीन सगल्याक फायद्याचें जावंक देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागुया. सोर पुर्विदार आनी सासणाच्या देवा, स्वर्ग आनी संवसार तूंच चलयताय. तुजे पोरजेची प्रार्थना दोयेन आयकून घे
आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हे आमी मागतां आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आतां नांव वस्त्या मनशांक आनी पिणके फाटल्यान पिणका आमच्या पुर्वजांक वाखाणुया. हे मनीस दयाल उदार काळजाचे मनीस. तांच्या प्रमाणीक कोडण्यांचेर विसर पडूंक ना. तांचें दायज तांचे सोंस्ती लागीं तोखता आनी तांची गिरेस्तकाय तांच्या नातवांक पोंतवांक उरल्या. तांची संसद कोराराक थीर रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांचीं भुरगीं. तांची संसद सासणांक तोखतली आनी तांची मोहिमा पालोवन वेची ना. तांच्यो कुडी सवस्काय निकी पिल्यात आनी तांची नांवां पिणकेचे पिणकेंत जिवीत आसात. सगल्यो पोरजां तांची जानवाय पुरगोडटल्यो आनी सोबा तांची किर्ती गाजयतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोर ताका दितलो ताचें बापाय दाविदाचें शिवासन. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. तुजे संस्थेंतल्या एकल्या तुज्या पुताक तुज्या शिवासनार बसयतलो अशें सर्वेस्पोरान सोपूत घेवन दाविदाक उतर दिल्लें उतर तो मोडचो ना. जाबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. खरेंच सर्वेस्पोरान सियोन शार विंचून काडला. तेंच ताका जाय आपलें तिकाण करूंक. हांव हांगा सदांकाळ जियेतलो. हांगा म्हजें बिराड करूंक हांवें येवजिलां. जाबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. थंय दाविदाक बोलवून सोंसोत हांव उपजयतलो आनी म्हज्या माखलोल्याचो घरचो दिवो पेटोवन सांबाळटलो. तांच्यान दुस्मानांक लोचेक घालतलो पूण ताचेर म्हजो मुकूट परजोलतलो. जाबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. शुभ वर्तमानांक सगलीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. इस्रायलाचे बुजवणेची वाट तो पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवे आसूं. माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोन्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, नदर आसलोले तुमचे दोळे आनी आयकूंक शक्ती आसलोले तुमचे कान बागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जाय ते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता.
Be toshem bat. Your child will follow your example, not your advice. मूल तशें ताळ, फुडलें जोत तशें फाटलें जोत. अश्यो म्हणण्यो जायते फावटी जाणाराच्यो आमच्या कानार सादल्यात. आनी जेन्ना भुरगीं आसतात तेन्ना तांचे मुखार एक नमुनो म्हणल्यार तांचीं वडिलां. घोडये तीं जाणटीं जायत, घोडये तीं तांची आवय बापूय जायत, घोडये तांची दुसरीं आंटी वो घोडये अंकल जायत, वो घोडये शेजारी जायत, वो दुसरीं खंयचीं तीं वडिलां जायत. आमकां जोण एकल्याक नमुनो म्हणल्यार आमचे वडील. आयज आमच्या नोवेनाचो विशय जो आमच्या कानार सादला तो म्हणल्यार जाणट्यांनो तुमी म्हजे गोवाय. आयज पयले सुवातेर आमच्या दर एकल्या जाणट्याक जीं जाणटी पिरायेर आसात, जीं जियेतात, तांकां आमी सलाम करची गरज. कित्याक तांच्या जायत्या त्यागा वरवीं, जायत्या तांच्या त्रासा वरवीं, कश्टां वरवीं आमकां जायत्या जाणांक बरें जिवीत फावो जालां. घोडये थोड्यांक बरें जिवीत फावो जावंक ना. पूण तरी आसतना देवा कारगां दिवया आनी दिनवासुया आमच्या सगल्या जाणट्यां पासत. आयज जेन्ना देव आमच्या जाणट्यांक उलो करता आसतना सगल्यांक तो उलो करता. तुमी म्हजे गोवाय. तुमकां बावतिजमा वरवीं हांवें मागल्यात आनी कार्य दिलां. तुमच्या कुटुंबांत तुमी जुंयसर जियेतात ते समुदायांत आनी जुंयसर तुमी वावर करतात त्या समाजांत तुमच्या उतरां, कोरन्या आनी वागणुके वरवीं तुमी म्हजे गोवाय जावचे. घोडी आमच्या घरांत, आमचे समुदायांत आनी समाजांत आमचीं जाणटीं घोडी बरे भाशेन जिवंक आनी बरे भाशेन ना जिवंक घोडी चुकल्यांत. पूण आयज जीं कोण ह्या दोशेर वो ह्या तांचे पिरायेर पावल मारचीं आसात तांकां किरीत भाशेन उलो, आनी जीं कोण हे पिरायेर पावलेलीं आसात तांकांय उलो. तुमी म्हजे गोवाय. आनी कित्याक म्हणटा काय, आयज जरी तर आमी पडेत जाल्यार आमी जायतीं जाण हे भाशेन चिंता. देवाचें उतर परगटप वो देवाक गोवाय दिवप म्हणल्यार म्हाका एक वो घोडये थोड्यांक अभिमानाची गरज, खुशालकायेची गरज, म्हाका उर्बा हाडटा. थोड्यांक घोडये असलें सिट्युएशन वो असलें संदर्भ इज अ स्ट्रेसफूल वन. थोडीं चिंतात देवाक गोवाय दिवप म्हणजे हें आमचेर थापलां, एनफोर्स्ड ऑन अस, आमचेर फोर्सान घातलां. थोडीं उर्बेन हो वावर फुडें उरतात. कितलीं आमी जाणटीं जावं घोडये म्हजे आंगान तितली शक्ती ना, पूण हांव उर्बेन हो देवाचो वावर फुडें व्हरता. आयज हो देवाचो वावर वो आमी जेजूचे वो तेच देवाचे राज्याचे गोवाय जातले जाल्यार तेच मोगाच्या देवाक आमी मोगान आनी कुशालकायेन आनी आपुरबायेन ताचो वावर फुडें व्हरची गरज. आनी फुडें व्हरतली जाल्यार आमकां रायट एटिट्यूड म्हणटा तो आसूंक जाय. खिरीतपणी आमच्या जिवितांत बरे भाशेन, बऱ्या मोनान, बऱ्या काळजान आनी उमेदीन हो देवाचो वावर आमी फुडें व्हरता तेन्ना आमी आमच्या जिवितांत ताचेच गोवाय आमी जावतले. जरी तर आमी थोडीशीं पवित्र पुस्तकांतलीं वाचपाक घेतलीं जाल्यार आमकां पयली सुवातेर बाग्युंत पावलू रोमकारान बरोवन वळी 21 वळी 12 अशें म्हणटा. म्हाका आनी तुमकां आसा त्या एकाच भावार्था वरवीं आमी एकामेकाक धीर दिवंक म्हजी आशा. जेन्ना आमी आमचो भावार्थ परगट्टा तेन्ना आमी दुसऱ्याक धीर दिता. उदाहरण म्हणल्यार जेन्ना आमकां कोणूय
आपल्याच्या जिवितान घडलेली टेस्टमनी सांगता. हांवें देवा लागीं जायतें मागलें, पिडेंत आसलो, घोडये खाटीर आसलो, आयज तो चलता भोंवता. हें आयकून म्हज्या जिवितांत म्हजो बाबाट गोठ जाता, म्हाका धीर मेळटा. आयज जाणटीं जेन्ना आपल्याच्या कुटुंबान जियेता तेन्ना घोडये भुरगीं, घोडये वाडलोलीं आपल्याच्या जाणट्याक पडयतात. आमचीं जाणटीं कशे भाशेन जियेता काय, आमचीं जाणटीं भावार्थान जियेता काय. आयज आमच्या जाणट्यांक आमी पडयत जाल्यार तीं भावार्थान जियेता. तांचें उदाहरण घेवंक व तांच्या भावार्थान आमकां जण एकल्याक धीर मेळची गरज, आमच्या भावार्थाक धीर मेळची गरज. दुसरे वद्दान आमी पडयत जाल्यार आमी हो जेन्ना भावार्थ परगट्टा तेन्ना आमी एकामेकाचेर रागार दोशी करपाचें अशें मनान करचें न्हय. आमकां उर्बा आसा हो भावार्थ परगटपाची, आमकां उर्बा आसा हो भावार्थ सगल्याक घोडये शिंपडावपाची. पूण हो भावार्थ परगट्टा शिंपडायता तेन्ना आमी रागान दोशी करपाच्या मनान आमी भाशेन आमी परगटले जाल्यार कांय फायद्याक पडचें ना. तिसरी वोस आमकां हे वाचपांतल्यान मेळटा ती म्हणल्यार जेन्ना हांव भावार्थ परगट्टा तेन्ना म्हज्या जिवितांत हो भावार्थ दिसूंक जाय. हांवें भावार्थ दुसऱ्यांक सांगलो आनी म्हज्या जिवितांत तरी हांव भावार्थान जियेना जाल्यार कसलोच फायदो जावचो ना. दुसरें आमकां वाचप म्हणटा एक्लेजियास्टिकल उपोद्योक्ष 22:3-4. एक वेळ रडूंक, एक वेळ हांसूंक, एक वेळ दूख करूंक आनी एक वेळ नाचूंक. आमच्या जिवितांत जायत्यो घडयो येतात. आयज खुशालकायेचो दीस जाल्यार फाल्यां म्हज्या जिवितांत तितलो बरो दीस आसना, दूख आसता. एका दिसाक आमी उडयो मारून नाचता आनी हांसता जाल्यार घोडये ताच्या उपरांत घोडये जायते घोडये म्हज्या जिवितांत पिडा दिसता, कोश्ट आमकां पडटात, त्रास आमकां पडटात. हे वेळार आमच्या जाणट्यांचो सांगात आमकां भरपूर फावो. जेन्ना आमच्या घरांत जाणटी आहा म्हणटूच घोडये जेन्ना आमी हे पिरायेर पावता तेन्ना आमी जेजूक ताच्या वावराक गोवाय जातल्यो जाल्यार आमी दुखांत जावं सुखांत, कोश्टांत त्रास आसा तेन्ना आमी एकामेकाक सांगात दिवची गरज. जेन्ना आमी सांगात दितले तेन्ना हे भाशेन आमी दुसऱ्यांक जेजूचे गोवाय जावंक पावतले. आमी दुसऱ्यांक जेजूचो मोग आमी दिवंक पावतले, दुसऱ्यांक जेजूची आमी ऊब दिवंक पावतले, जेजूचो आमी तांकां सांगात जातले. आमचे वरवीं जेजू तांकां सांगात करता अशें तांकां थाबें जातलें. जाल्यार तिसऱ्या विधानान आमकां मेळटा ते भाशेन बायग्योत पावलू कोरिंतकारान बरोवन दुसरे चिटीन 22:5-20 आमकां 2 मुद्द्यांचेर आमकां आमचें मन घालूंक आपयता. एक तो म्हणटा आमी आमच्या घरच्यांक जावं समुदायाच्या मनशांक जावं आमच्या समाजांत बरें उदाहरण जावंक फावो आनी दुसरे सुवातेर आमची जबाबदारी आमी सांबाळूंक फावो. आनी हें वाचप कितें म्हणटा काय, म्हणटोच आमी क्रिस्ताचे प्रतिनिधी, आमचे उदेशीकूच देव तुमकां उलो करता. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनंती करता, देवाचे वेंगेंत परतून येयात. आमी जण एकलो जावन आसात एम्बेसेडर्स ऑफ क्रायस्ट. आमी जाणट्यांक अदीक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, जबाबदारी आसा हे भावार्था विशीं हो जेजूचो गोवाय आमच्या कुटुंबांत, समुदायांत आनी आमच्या समाजांत जावं. कित्याक देवान आमकां आयचे शुभ वर्तमानांत म्हणलां ते भाशेन जे जायते जाण आशेले, जे जायते जाण पळोवंक सोदताले, जे जायते जाण अणभवंक सोदताले तांकां तें मेळूंक ना. दोळे आसून पासून ती पळोवंक जावंक ना, कान आसून पासून तांकां आयकूंक येवंक ना. तांच्यान जायतें अणभवंक जातालें पूण ताणें अणभवंक ना. आयज
जेन्ना आमी ह्या नोवेनाच्या मिसाची भेटींत वांटो घेता तेन्ना देवाचें आसणें आमकां भोगूंक मेळटा. देवाची उतरां वरवीं आमच्या जिवितांत अदीक उर्बा वाडटा. देवाचें उतर आमकां सुचयता, आमकां मोडायता, आमकां घोडी जायतें करूंक शिकयता. हें जायतें करूंक आमकां तांक आनी त्याच देवाचो आदाराची गरज आसा. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आमी उगडास दवरची गरज. देवान आमचेर शिक्को मारून आमकां सगल्यांक प्रतिनिधी केल्यात, एम्बेसेडर्स केल्यात. आनी कसले एम्बेसेडर्स काय वो कसले प्रतिनिधी काय, हेंच देवाचें राज आमच्या ल्हानवीक उतरां वरवीं, आमचे चालते साद्या जिविता वरवीं दुसऱ्यांक आमी परगटूंक. आयचें सिराकाचें जें पयलें वाचप आमी घेतलां, थंयसर आमकां कांय बरी जाणट्यांची तोखणाय केल्ली आमकां मेळटा. तांचीं नांवां पिळगेचे पिळगेक जियेतात. जीं कोण जाणटीं बरे भाशेन जियेतात तांचीं नांवां पिळगेचे पिळगेक उगडास करतात. आनी अशे भाशेन जीं कोण बरे भाशेन आपल्याचो वावर करतात तांकां आयज हें पयलें वाचप वाकाणटा आनी दिनवासता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयच्या दिसाक जेन्ना आमी मिसाची भेटींत वांटो घेता आसतना आमकां देव आनी एकदां उलो करता. आमच्या जिवितांत आमी नदर मारुया. घोडी आमी जायतीं जाण चुकता. आयज आमी साबार जाणां मास्क घालून आसां. मास्क आमी कित्याक घालता? कित्याक हें वायरस स्प्रेड जायना जावं. आयज आमच्या वायट उतरांचेर आमी मास्क घालची गरज. हीं वायट उतरां भायर सोदतात तीं बंद करची गरज. कित्याक जेन्ना हीं वायट उतरां भायर सोदतात तीं वायरसा भाशेन स्प्रेड जायत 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 वेतात. आमकां सोशल डिस्टन्सींग लागता. कित्याक काय? हें वायरस स्प्रेड जायना जावं. आमच्या जिवितांत वायट करणी आसात, वायट वस्तू आसात, तांचे सगळें आमी सोशल डिस्टन्सींग दवरची गरज. कित्याक हांव एक भावार्थी मनीस, हांव जाणटी पिरायेर पावलां, म्हजीं भुरगीं म्हजीं नातरां म्हाका पळयतात. आय शूड मेंटेन अ सोशल डिस्टन्सींग फ्रॉम इवल वन. तिसरी वस्त आमकां आसा ती म्हणल्यार आमी हायजीन सांबाळूंक आमचें आंग वा आमचे हात साबार पावटी आमी धुतात. आयज आमचे हात न्हय, आमची कुळूच न्हय, पूण आमच्या ओतम्याची आमी सॅनिटायज करची गरज. ओतमीक वाटेन आमी जण एकल्यान सॅनिटायज जावची गरज. आनी हें सॅनिटायजेशन म्हणजे आमी हो संदान साक्रमेंताचो आमी भरपूर फायदो काडची गरज. देवा लागीं मागची गरज, सायबा आमकां बोगोस यादनिकाचो उपयोग करून आमी हो संदान साक्रमेंताचो बरी बरो फायदो काडची गरज. आनी हे भाशेन आमच्या आत्म्याचें आमी सॅनिटायज करची गरज. आयज मिसाची भेटीन जेन्ना आमी जाणट्यां पासत मागता आसतना जायतीं जाणां जाणटी पिरायेर आसात. थोडीं जावं हे जाणटी पिरायेर पावत येतात. तरणाटीं आसात, एका ना एका दिसाक तुमी जाणटी पिरायेर पावतलीं. आमी सगलीं कोणूय आमी जावं, खंयचेर आमी बडे पिरायेर आसूं, आमकां जण एकल्याक हें देवाचें राज परगटूंक आयज देव उलो करता. आमच्या बऱ्या उतरां वरवीं, बऱ्या कोरण्या वरवीं, बरी वागणुके वरवीं आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां जण एकल्याक हे मिसाची भेटीन आदार आनी कृपा मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. आनी आयकल्ल्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी बाबार्थान आनी विस्वासान आमच्यो थोड्योश्यो गरजो आमी बापाच्या हातांत उबारुया. पवित्र सभेच्या फुडारी जेजूचे ओकोन गोवाय जावंक मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, प्रेमा
मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. देशाच्या फुडाऱ्यांक सेवेचें मोन दी म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. सगळे तरेच्या पिडेंतली आमकां राख आनी सुटका दी म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जाणट्यांक मानांक लेखून आमकां मोलाचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जाणटे पिरायेर एकसुरपण भोगतात आनी कोश्टवतात तांचे पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आज ह्या नोवेनाची मांडावळ खरेवान आरएम 2 यूथ समुदाय कोत्तात तांचे खातीर मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. मोगाळ बापा बावार्थान आनी विस्वासान आमच्यो थोड्योश्यो गरजो आमी तुज्या हातांत चुपारल्यात. आमचेर जोणे एकल्याचेर आनी आमच्या मागण्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेठोने वेलार गीत घेऊया C10 पेज 32. Baba boyni, Baba petu, Baba naka lupe naka. आपल्या काळजा सोमे बोपू, जेजू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आख्खे जिणे देवा खुशी करीस लेकून. मोगान वेगोन जिवी सोडू, जेजू तुझे काळीज मागता. जेजू मागता खुशेन दिता सगळेच मोचे बापाक गोमता. जेजू मागता खुशेन दिता सगळेच मोचे बापाक गोमता. मोच्या मोगाळ बाबा भयणादू हें मोचें आनी तुमचें बलिदान सोर पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलेंच जाल्या पुरो म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा जितले पावटी आमी हे बोलयेचो उगडास धरून समोरूम करता तितले पावटी आमचे सोडवणीचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फावो ते पोरी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता
आमच्या सुम्या जेजूचे नावीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पुर्वेदारान सासनाचे देवा, सोर काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं धुयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सुर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 dolbaracho, sorvis pontu. Povid, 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 dolbaracho, sorvis pontu. Sorgani sosar bolya, tuja moi boga. Tu sorgi, सर्वेस्पराची नावी येता ताकाचो. ओ सोर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पळोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पुरगोटया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले चे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा,
फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडी पुनोर शिवणपणांचो भरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर तांकां आमचे इश्टागुरीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोळ पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची भोव आमच्या जाणट्यांची खाटीर आसल्यांची तांची सेवा कोत्तल्यांची दया कर म्हणून आमी मागता आंकवार मरिया देवाचे माये सांगाती तुज्या पुती बेगोन जुसे बेगोन धर्मदता बेगोन सेवास बेगोन सेबास्तियाव आनी सोरकडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमाक गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पुर्वेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयल्लें प्रार्थन आमी धीर घेवन आनी बाबार्थान म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो इराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लें पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक सुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमी सगलीं एकामेकाक माई मोगान आनी कुशालकायेन शांती दिवया. देवाची संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. जेजून आपल्याच्या भौशीक वावरांत देवाचो मोग आपल्या बापाचो मोग सगल्याक शिंपडायलो. ताचो अनुभव घेवन जीं जाणटीं आसलीं आपल्या गोडटा ते भाशेन होच देवाचो वावर फुडें व्हेलो. तोच जेजू हे वेळार हे उंड्याच्या रुपान आमचे मदें हाजीर आसा. ताका बाबार्थान घेवंक फुडें सरतलीं आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद बेलार गीत घेऊया D17 पेज 56. जेजू म्हज्या देवा
जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एका सुरंगेच्या उण्यान दादोशी केलें. तर एका काळजाची आनी एका मोनाची आमी जावच्याक आमची मोनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. सोर पुर्विदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाच्या दूर एका वांगड्याचेर आनी ह्या पिडे संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात एकामेकाच्या मोगान आनी एकवटान जिवंक, तेच जेजूचे बरे गोवाय जावंक, तेच जेजूच्या क्रिस्तान भावार्थान आनी विस्वासान जेजूक परगोटूंक बोळान आनी कुरपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Bagiwon Sebastian amce pasot vinoti cor. Jesu Christ bazara de agapozalcia. Pracuja. Sorvespora amcia deva. Bagiwon Sebastianan tucia rok sakshan
बें दोरी नासतना आपलो बाबाड पोरगोटून उच्चारलो आनी दोगदा वेळें सांपडलेल्या आपल्या भावा भयणीक बाबार्थान थीर रावंक धीर दिलो. हे पोरजुळीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परोब आमी सुमरमतना खोऱ्या बाबार्थान थीर रावंक आनी मनशाच्या आज्ञा परोस तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजी बोलादीक कृपा आमकां सगल्यांक फावो कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवया. बाय घेवन सपासनाची मजतीन. सोर पुर्विदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. शेवटा गीत घेऊया U26. San Sebastián,